देवाची उतर ह्या नियाल माळांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां उगडास करता की जेजूचेर गोल बावाट दवरूंक गरजेचो आनी न्हय बेश्ट्यो बायलो चाली आनी परंपरा सांबाळपाच्यो। आयच्या शुभवर्तमानांत एक फारीजेव जेजूक आपल्या घरांत जेवणाक आमंत्रण दिता। फारीजेव जेजूक पळोवन अजाप जाता, कित्याक जेजू हात पांय धुवन आसतना जेवणाक बसता। फारीजेवाचो एक जमो आसलो, आपले सगळे कायदे बरे तरेन पाळताले, कायदे पाळले जाल्यार देवाक मानतले म्हूण समजताले। अशें करून जंय मनशाक आदाराची गरज आसा जाल्यार आनी कोणेच तांकां आदार दिल्यार कायदे आड गेले म्हूण वायट नदरेन तांकां पळयताले। ह्यो सगळ्यो चाली तांकां कुड्ड्यो करताल्यो। जेजू तांकां सांगता, तुमी फारीसेव, उदकाचें कप आनी जेवणाची बशी भायल्यान नितळ करून दवरून हुशार, पूण भितरल्यान तुमी हलक्या आनी निबर मनाचे। आरे पिशानू, जाणें भायल्यान नितळ केलां ताणें भितरल्यानूय करूंक फावो। तुमचें ध्यान मन भितर आसा त्या वस्तूचेर आसूं दी आनी तुमकां सगळें नितळ दिसतलें। जेजू मनशाच्या काळजांत भितर नदर मारूंक उलो मारता। फारीजेवाचें ध्यान मन दुसरे वाटेन भायले कायदे दवरूंक आनी पळोवंक आसले, देखीक जेवणा आदी हात आनी पांय धुवंक। आमी आमकांच विचार करुया, म्हजें ध्यान मन कित्याचेर आसा काय? हांव कायद्यांक आनी चालींक चड म्हत्व दितां? वो देवाचे उतरा पोरमोणें जिवीत मानून हाडूंक म्हजो हुस्को आसता? भायल्यो वस्तू नितळ दवरचे परस आमचें कालीज मन नितळ आसप चड गरजेचें। आमच्या काळजांत राग दवरून आमी करता ते मागणें देवा बापाक पावना। दान दिवप आनी गुणगुणप ते मागणें देवाक पावना। देवाक पावता आनी ताचें फळ मेळटा। बाग्यांत कोलकाताची मादर तेरेसा म्हणटाली, तुजे लागीं घडये व्हडल्यो वस्तू करूंक जायना जायत, पूण ल्हान ल्हान वस्तू मोगान कर। जें हांव कितें मोगान करता तें देवा बापाक मानवता। जेजू दान दिवप आनी आमचे कालीज मनाची नितळसाण हाचे मदलो संबंद दाखयता। जेजू आमकां शिटकायता की दान दिता आनी तें आमकां व्हडपण आनी नांव जोडूंक करचें न्हय ना म्हूण, तें आनी दुसऱ्या दाखोवंक करचें न्हय। आमी कितें व कितलें दान करता तें गरजेचेंय न्हय, पूण कसल्या मनान दान करता तें गरजेचें। उदार मन आसूंक गरजेचें। मागुया, मोगाला बापा, हांव तुका आर्गां दितां, तूं म्हजें फकत भायलें रूप पळयलें न्हय, पूण भितरलें मन पळयताय आनी समजता। मोगाला जेजू, म्हाका दी तुजो आदार आनी कृपा की सगळें जें हांव करतां तें तुज्या मोगा पासत करूं। पवित्र आत्म्या जेजू, सारकें म्हजें जिवीत जावं तुजो आदार दी। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर आयकलें देखून देव बरें करूं। आमी परत मेळसूर। पवित्र राव, खुशाल राव।